वैशाली शिरसाट तुमकां म्हजो माई मोगाचो येवकार। आज हांव अळसाण्याची अशी सुकी भाजी म्हणजे पातळ अशें तोंडाक न्ही सुकी भाजी मसाल्याची करतले म्हणून हांवें अळसाणे एक वाटी अळसाणे भिजत घातिल्ले राती ते उकडून घेतल्या। एक बटाटो घाला, तातूंत इल्ले कांदो घाला आनी इल्लो टोमॅटो घाला आनी वांटप केलां। वांटप सदचें आमी करतात तशें सोय ती भाजल्या, आलं लसूण घाला आनी कांदो घालून ती सोय भाजल्या आनी तातूंत इल्लो गरम भाजको मसालो, तुमकां खबर आसा भाजको मसालो म्हटल्यार इल्ली कोथमीर, बडीशेप, लवंग, मिरी, जायफळ, खसखस आनी सुकी मिरची ही भाजून घेवप आनी मागीर सोय आनी कांदो आनी आलं लसूण ही सोय भाजून ते वांटप करतात हाचें भाजयेचें तोणाकाचें तें सुकें वांटप करप आनी ती आज हांव सुकी अळसाण्याची भाजी तुमकां दाखयतां। ही उकडून घेतिल्ली आसा। आतां ती आनी मातशी गॅस ऑन करून ही भाजी हांव शिजून घेतां। शिजून म्हळ्यार शिजिल्लीच आसा ती आतां हांव शिजोवन घेतां अशी। आनी तातूंत हें जें वांटप केल्लें आसा ऑलरेडी शिजिल्लें आसा। आतां हें वांटप केल्लें आसा हें वांटप आसा तें तातूंत घालता आनी अशी सुकी भाजी अळसाण्याची ही सुकी भाजी तातूंत आतां सगळें घातिल्लें आसा फक्त आनी वांट्टना इल्ली तुमकां जाय जाल्यार हांव आमटाण घालतां आनी हें अशें सुकी भाजी आतां हांव ही करून घेतां। आतां हें मीठ चवी पुरतें मीठ घालतां आनी ही अशी सुकी भाजी। तुमकां जाय जाल्यार तातूंत काजू बी घालें जाता, तर आतां हांव मागीर ते एक 2-4 काजू घालतां। हें सगळें शिजत जालां, मातशी सुकी करपाची, धबधबीत अशी ना ती सुकी करपाची। तर हें मातशें बेताळ जावनी हें अशी सुकी भाजी अळसाण्याची शिजता तातूंत हे इल्ले काजू उडयतां आनी अशें परत धवळून घेतां। तुमकां खबर आसा वांटप हें केलां तें भाजको मसालो घाला हांवें आनी गरम मसालो घालूंक ना, भाजकोच मसालो, लवंग, मिरी, जायफळ, खसखस, इल्ली तिखी, बडीशेप आनी कोथमीर इतलीच घातल्या आनी ही काश्मिरी इल्ली लाल हें तांबडी मिरसांगेचो पावडर आनी हळदीचो पावडर हें इतलें घाला। आतां ही अशी सुकी ही अशी भाजी मातशी जावनी मागीर हांव गॅस बंद करतां। अशे तरेन अळसाण्याची सुकी भाजी जाल्ली आसा। ही जर तुमकां सुकी भाजीची रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया। गॅस बंद करतां आनी थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ। हांव तातूंत ही फोण्णां घालतां, इल्लो करवीर, इल्ली हें कांसवां आनी इल्लो हींग उडयला आनी हें अशें मेतार करून धवळून घेता। अशी ही अळसाण्याची सुकी भाजी जाल्ली आसा। इल्ली चिरिल्ली अशी कोथंबीर घालतां।